आयज आता आमचे एमएलए रुडॉल्फ फर्नांडीस आमच्या गांवा खातीर खूप वावुरता आणि खूप डेव्हलपमेंट करता. तेका हांव उनवनीत परबी दिता आनी उदंड आयुश्य लागून तेका अशीच भरभराट दिवन अशीच फुडें कामां दिवन आरोग्य आयुश्य तेजे बरें हे जावचें म्हणून देवा कडेन मागता. विश यू हॅपी बर्थडे बाबा. गॉड ब्लेस यू. तुका बरें आरोग्य बरें आयुश्य हांव येता आनी आमचे तुका खूब खूब आशिर्वाद आसात. मागता ताज्या बर्थडेक ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें, फुडाराक ताजो बरो जावचो. सो विश करता बाबाक व्हेरी हॅपी बर्थडे. हैप्पी बर्थडे बाब रुदल्फ. जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई बाबा रुदल्फ. आप हजारों साल जिए और इसी तरह हमारे गांव की आप सेवा करते रहे. लाडके आमदाराक बाबा रुडॉल्फ फर्नांडीसाक व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. हांव आमच्या अल्ला कडेन मागता की अल्लान ताका बरी हेल्थ दिवचें म्हणून. ताच्या वाडदिवसा दिता ताका हांव खूब खूब शुभेच्छा आनी परबी दिता. देव बरें. हांव आयच्या ह्या दिसाक रुडॉल्फ फर्नांडीस हांकां तांच्या वाडदिवसा निमित्त खूब खूब शुभेच्छा दिता. तांकां देवान बरें आयुश्य आनी बरें आरोग्य दिवचें हीच देवाचरणी प्रार्थना. आमचो गांवचो एमएलए बाब रुडॉल्फ फर्नांडीसाक ताज्या जोडून दिसाची उनोनीत परबी दिता आनी मागता देवा लागीं देवान ताका सावध भलायकेन जायतो दोतचो आनी बरी बरी ताका सावध भलायकी दिवची आमची फुडलीं कामां करपाक. Very happy birthday and also all the best for the people of the Santa Cruz constituency. बाब श्री रुडॉल्फ फर्नांडीस हॅपी बर्थडे. बरें ताका आरोग्य मेळोनी आनी फुडलें जे उदरगत आसा फुडलो डेव्हलपमेंट असोच तुज्या हातांनी जावचो. विश यू ऑल दी बेस्ट आनी मे गॉड कीप यू ऑलवेज हॅपी यू अँड युअर फॅमिली. ऑल द बेस्ट बाबाक आनी वाडदिवसाच्यो खूब खूब परबी आनी बाबान बऱ्यांतली बरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी बऱ्यांतले बरें गोंय आमकां युथाक आनी लोकांक दिवपाची अशी म्हाजी विनंती बाबा कडेन. मिस्टर रुडॉल्फ फर्नांडीस आमचो सांताक्रूज कॉलेजींचो एमएलए. केन्ना ताच्या घरान गेलो जाल्यार तो केन्नाच म्हाका कसलेच ना म्हणनासलो आनी हे पळय हेल्थ डिपार्टमेंट तेणें बांदलां. तेणें येवन इनिशिएट घेवन हें बांदून दिलें. प्लस ते ग्रावंडाक तेणें हात घातला, ग्रावंडाचें काम स्टार्ट केलां. सांगता तितलें तेणें काम केलां. ताका रुडॉल्फ फर्नांडीस आमचो गांवचो एमएलए ताका बाबा म्हटल्यार कोणूय वळखता. हांव मागतां व्हडे कुशेन हॅपी बर्थडे म्हणून विश करतां. ह्या बाबान देवूळ बांदून दिल्लें आसा. बर्थडे आसा बाबाचो ताका हांव थँक्यू म्हणटा, विश करतां हॅपी बर्थडे म्हणून. आय एम हियर टू विश बाबा अ व्हेरी हॅपी बर्थडे. सिन्स हांव मेर्शेकार आनी बाबान आमकां युथाक लागून आतां ग्रावंडूय चालू केला आनी डिफरंट खूब वस्तू ट्राय करता आमकां करपाक. ही इज बीन अ व्हेरी डायनॅमीक लीडर. ही इज बीन देर टू हियर अस आउट अँड ही हॅज ऑलवेज ट्राय टू बी देर विथ द यूथ वेन एवर वी ट्राय टू अप्रोच हिम फॉर एनीथिंग. फॉर एक्झाम्पल से लायक वी वॉन्ट टू डू अ टुर्नामेंट or we want to go ahead with something, he'll always be there and he'll be like, go ahead, do something. So in a way I feel that it's a very prestigious day that it's Baba's birthday, and I would like to thank Baba for all that he has done for us. Continue doing the good that he's doing for the youth and the other people from Merces.